बटरस्कॉच आणि चॉकलेट कालच्यान प्रोग्राम चालू जाल्ले आसा. काल आमचे म्हणजे जन्माष्टमीचे प्रोग्रामात दनपारां आमची गवळण गायन स्पर्धा जाली. तेज्या उपरांत मागीर आमचे बोरयेसून घुमट आरती आहली. घुमट आरती जावन रातची 12 जायसर आमच्या स्थानीक कलाकारांचे भजन जाले. तेज्या उपरांत आयज सकाळी अभिषेक मागीर आतां पालखी आमची ही आख्या वाड्यार भोंवता. म्हणल्यार ऑलमोस्ट 17 आमचे देवूळ न्यू जाल्ले. मागीर तेजे 1 वर्सा उपरांत आमी ही पालखी काडल्या. तेच्या पयलीं आमचे बेश्टे आमी दहीहंडाच करताले. आतां ही म्हणजे ऑलमोस्ट 8 वर्सां जाली ही पालखी काडटा. आतां ही आख्या वाड्यार भोंवन आमच्या देवळा कडेन पावतकीर थंय आमचे वाड्यावयले म्हणजे आमचेच बालगोपाळ थंय दिंडी घालताले. दिंडी उपरांत मागीर दहीहंडा आसतालो आनी दहीहंडा फोडलो म्हणटकीर आरत जातली आनी आमचे प्रोग्रामाची सांगायची जातली. सर हांगा वळेश्वर देवस्थान आसा, तितूर कृष्णा मंदिर आसा आनी कितलींशीं वर्सां हें देवूळ आसा. म्हाका दिसता एक 50-60 वर्सां मायज जातलीं हें देवस्थान आसा. पूण खंय तरी हें देवूळ बांदून एक 10-11 वर्सां जाल्या आनी एक 5-6 वर्सां जाल्या की हांगासरल्यान एक पालखी व्हरतात आनी ही पालखी हो मोठो उत्सव जावन पडलेलो आसा. आनी खंय तरी सगळ्या देवाच्या देव सगळ्यांच्या दारी येता आनी सगळ्यांक आशिर्वाद दिता. तशेंच मुनवेलांतल्यान फूल बस स्टँड आमच्या व्हळांतलो एक पार्ट KTC बस स्टँड फूल हो मुनवेल पार्ट पालखेन कवर जाता आनी सगळे लोक हेजो आनंद घेतात. आयज आमची पालखी जाली. काल आमचो मरे अष्टमीचो प्रोग्राम जालो. पयलीं गवळण स्पर्धा जाली आमची, मागीर आमची घुमट आरती जाली आनी रातचें आमचें भजन जालें 12 जायसर. आयज आमचे सकाळी अभिषेक जालो आनी आतां आमची पालखी आख्या वाड्यार आमच्या भोंवता सगळे फूल आनी वर्स पद्दती प्रमाणे आमची ही पालखी आसा. आनी आतां आमची पालखी जाली काय आमी देवळा कडेन आमची दिंडी घालतली आनी मागीर आमचो गोपाळ काळो आरती जातली आनी गोपाळ काळो जावन आमची आयज समाप्ती जातली. करता इतके देश जालो. सगळे बाळ गोपाळ आमगेले मेळोन सगळे भोवळीसून कमिटी आनी बाळ गोपाळ सगळे मेळोन आमगेले ते करून असो आमगेले बरीच वर्सां असो उत्सव चालू आसा आनी बऱ्या पद्धतीन आमी उत्सव साजरो करतात. सगळे मिळून मिसळून उत्सव आमी वार्षिक साजरो करतात. ही आमची परंपरा पहिली पासून चालू आसा आनी आमी अशीच फुडें चालू दवरतले.